Dujan. Good morning. Oh, good afternoon. Yes. San Francisco Viera, Ora Cura, Radi Samja Mogan, La Stella, Besam Gansaiva, Sharar Goija, Samarun Sonagan, Gomanduja, Besam Gansaiva, Sharar Goija, Samarun Sonagan, Gomanduja, Dekorwa Gorun, Yasong Saraji, Dewaji Turen, Keli Zagri, Amisomes Makam, Mozot Tuji, Kotai Murni Lagri, Milagri, Amisomes Makam, Mozot Tuji, Kotai Murni Lagri, Milagri. देव बरें करूं. Thank you. तुम सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आयज आमी सगळे हिंगा हाजीर जाले, उपस्थित जाले फकत आमची गोंयच्या साहेबाचे मोगान आमी आयज हो एकवटपण दाखयला आनी हें चड गरजेचें. इट इज रियली इम्पॉर्टंट that we have come together to raise our disappointment and concerns जे ते जाता गोंया. Goa is a beautiful state. Goa celebrates Christmas, Diwali, Eid together. म्हाका अजुनूय उगड आसा, आमी व्हडले जाले, हांवें चड क्रिसमस सेलिब्रेट केलोले हा. आमी दिवालीक वयताय फ्रेंडागेर, ईदाक आमगेर येताले सगळे आमचे फ्रेंड. पूण आयज पॉलिटिक्स इज टेकिंग ओवर सर्टन थिंग्स. नो प्रॉब्लम, पॉलिटिशियन्स कितेंय करूंक जाता, तें प्रॉब्लम ना. पूण म्हाजे हिसपान धर्माक भायर दवरूंक जाय, सेपरेट दवरूंक जाय. बिकॉज वी हॅव टू लर्न टू रिस्पेक्ट everybody and every religion. And I saw a peaceful protest is showing unity, what Goa is about. So हांव तुमकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. आयज तुमी सगळीं हिंगा येयल्याय आनी इतले दीस जाले आमच्या मनान वयर सकयल जातालें. पूण पयर सेबी लुईसान फोन मारून हें जावंकूच जाय आनी आयज आमी फटाफट सगळे परमिशन्स घेवन आयज आमी एकठांय जाले हिंगा. हांव जाणा CEO ठाकूर आनी खूब लोकांनी व्हिडिओ गायला, आमचो चिंगू, आनी तो इम्पॉर्टंट व्हिडिओ. पूण आयज आमी हिंगा कोणा इन्सल्ट करूंक येवंक ना. कित्याक इन क्रिश्चन, आमच्या क्रिस्तांव धर्मान फॉरगिवनेस इज द की. मेन आमचो जेजून आमकां शिकयलां, लर्न टू फॉरगिव. आनी कोणें कितें बोट दाखयल्यार कोण कांय वायट करूंक जायना आमकां. पूण आयज आमी एक मॅसेज धाडूंकूच जाय की अशें केन्नाय कितें घडटा तेन्ना एक स्ट्रिक्ट एक्शन घेवंक जाय. देर हॅज टू बी अ लॉ दॅट नोबडी शूड इन्सल्ट एनी रिलिजन. तुम्ही मानताय? Thank you. I will pass this to Sebi again. Thank you so much.
देव बरें करूं इम्तियाज. खरेंच आयज म्हाका चड उमेद दिसता. आयज आमी 2 दिसांनी आमी एक मेसेज गायलेली. म्हाका मोळीन फोन केलो, म्हाका खूब जाणांनी फोन केलो आनी आमी म्हाका मोनींग म्हणूंक लागलो आमी कितें तरी करुया. आमचे गोंयांत कितें जाता तें पळोवंक जायना. कित्याक आमी हिंगा आयज देखून येयल्यात. हांव म्हजेंच सांगता की हांवें सगळेच म्हजे गोंयचे साहेबाच्या हातीन दिवन येयलोलो. बाबा हांव UK शारान वयता, म्हाका राख तूं. तशी आमी सगल्यांनी अशी आमची मागणी घालून आमी हिंगा येयल्यात. आमचे बरेपण करपाक हिंगा येयल्यात. बट आयज कितें गोंयांत चलता तें खुबूच वायट. फाल्यां हे पयलीं जालेलें आमच्या फादरान एक शर्मान एक एग्जाम्पल असो दिलोलो. बट त्या फादराक कितें केलेलें तें आमी पळयलां आसतलें. बट आयज हो स्टेटमेंट इतलो केला ते फॉरच वायट. जे सांगलें की हे मोळे तुमी गोंयचे भायर व्हर, हे साप चुकीचे. अक्षरशः हे आमच्यान हे एक्सेप्ट करूंक जायना. कित्याक हांव जाणा म्हजे चडशे फ्रेंड आसलेले गोंयांत हिंदू. हांव तेंच्या बरोबर गणेशाक तेंच्या आरतीक वयतालो, तेंचे तबले हे वाजोवंक सगळे. आमी केन्नाच हे रिलीजन मानूंक नासलेले. मुस्लिम्साचे तेंचे ईद आसताले, आमी तेंगेर जेवणाक वयताले. आमचे इस्कॉलाचे फ्रेंड आसताले, हांव स्वताच तेंचेच बरोबर आसतालो. सो केन्नाच रिलीजन धर्म म्हणटा तो आमी येना, सगळे एकवटान आमी जियेल्यात. सो हे आमी स्वताच सांबाळपाक जाय आनी हे जे चलता तें सारकें न्हू. तेका लागून आयज आमी एक आमची ही मिटींग हाडली आनी हो तुमचो सपोर्ट पळोवन म्हाका खरेंच खूब बरें जालें. इरिस्पेक्टीव टू ऑल रिलीजन, कोणाकूच कोणाचे धर्माचे वयर कोणाच्यानूच उलोवंक जायना. सगळे आमी सुसेगाद गोंयकार म्हणल्यार आमी सदांच फामाद. आनी ही आमची सुसेगाद काय आमची ही लोकांनी व्हडल्या भायल्यांनी हे तेंचे इंटेन्शन दुसरें आसा. आमी सगळे जाणात जे हे कितें चलता हे तेंचे व्हडले प्लॅन आसा, लँड ग्रॅबिंग्स आनी हें तें. बट ते आमकां पडोवन वचोंक ना. बट आमकां आमच्या गोंयच्या साहेबाचेर जो आमचो पात्रून हेजेर उलयला, हेजेर आमचो निशेध करून हांव मागता आमच्या गोवा गव्हर्मेंटान हेजेर एक कायदो हाडचो आनी अशें हे मुखार जायना जावपाक. फॉरेस्ट्री कायदो करून दुसऱ्या कोणाकूच धर्माचे वयर उलयना जावपाक हें करूंक हांव तुमकां म्हजी 2 उतरां सोंपयतां. म्हाका सिओताय 2 उतरां उलोवपाक. Respected Mayor of Swindon, Imtiaz Sheikh, Ward Councillor Domingos, देव बरें करूं. ही संदी म्हाका तुमी दिली आयज उलोवपाक न्ही. मुखाशांदव आयज आमी सगळे एकठांय जाल्या फकत गोंयकार म्हणून, हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव म्हूण न्हय, पूण गोंयकार म्हणून. जेन्ना काल हो पयर हो फोटो व्हायरल जालो तेन्ना म्हाज्या जिवाक बरें दिसलें की ह्या आमच्या वॉर्ड मेंबरांनी एक तेंको घेतलो आमकां गोंयकारांक एकठांय करपाक. आमी जायते व्हिडिओ काडले, जायते जाणांनी स्विंडनाक उलयले, पूण आमचो वॉयस गोंयच्या सरकाराक आजून पासून पावोंक ना. जायत्या जाणांनी गोंयकारांनी काल बावड्यांनी मार घेतलो गोंयच्या साहेबाच्या ह्या बॅड स्टेटमेंटाक लागून. मोगाचें तो आमच्यान कितें करपाक जाता हांगा रावन? आमच्यान आमचो मोग गोंयच्या साहेबाक दाखोवंक जाता. आमच्यान युनिटी आमी कशें हिंगा जियेताय क्रिस्तांव मुस्लीम हिंदू हें दाखोवंक जाता. आमच्यान इम्तियाजान हांव उलयलो काल ते कोणें एक पेटिशन रेज करपाक जाता आनी सगल्यांनी तुमी जे सायन मारपाक जाता. आनी हें पेटिशन जे भाशेन तेणें सांगलां ह्या प्रायम मिनिस्टराक पासून वयतलें, आमचे हें लेबराचें MP येयलां तेकाय वयतलें. आनी हो जो रिजल्ट आमचो येतलो आख्ख्या UK गोंयकाराक आसा पळय तो रिजल्ट आमच्या गोंयच्या इंडियेच्या प्रायम मिनिस्टराक तशेंच CMाकूय वयतलो. हें आमच्यान हिंगारान करूंक जाता. जायते जाण म्हणटाय तुमी परदेसान आसाय, तुमी गोंयकार न्हय. आमी निजाचे गोंयकार. सगल्यांक काळजान हें दुखलां जेन्ना ती उतरां तो उलयलोलो. ती म्हाज्यान ती उतरां तोंडांतल्यान भायर काडूंक जायना. पूण तुमी सगळीं जाणां ही कसलीं उतरां उलयलो. ह्या फुडें 450 वर्सां माय जावन गेली, केन्नाच गोंयच्या साहेबाच्या वयर कोणेच उलोवंक ना. जावं एक क्रिस्तांवान दुसऱ्या धर्माच्या वयर आयज पासून केन्नाच आमी गोंयच्या शारान उलोवंक ना. आयज तुमी सगल्यांनी दाखयलें की गोंयकार खंयच्याय जावं सालसेट बार्देस इलियास आमी गोंयच्या साहेबाचे मोगी, आमी गोंयच्या साहेबाक आमचो साहेब म्हूण स्वताच मागतले. आनी हेचेर बरयलेलें आसा गोंय कोणाचें? गोंय गोंयच्या साहेबाचें. हांव परतून म्हणटा गोंय कोणाचें? चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. मागता टोनी हिंगा आसा, मातशी येवन तेणें 2 उतरां उलोवची.
आयज हे मिटिंगेक आमचे मदीं हाजीर आसा स्विडनचो मेयर बाब शेख, हेर माचयेर आशिल्ले मानिस्त आनी हे मिटिंगेक हाजीर जाल्ले म्हाज्या चोडा मोगाच्या गोंयकार भाव भयणांनो, थोडीच चारूच गोश्ट्यो तुमकां गोंय साहेबा वयल्यान हांव तुमकां सांगता. गोंय साहेब जल्मलो 7 एप्रील 1506 स्पेन गांवांत जल्मलो. तो सोंपलो 3 तारखेक डिसेंबराचे 1552. गोंय साहेबाची कूड 16 मार्च 1554 गोंयांत पावली. पाप साहेबान गोंय साहेबाक एक सांत म्हणून परगटलो 12 मार्च 1622. आयज गोंय साहेब गोंयान आसल्यार 470 इयर्स गोंय साहेबाक गोंयान आसल्यार बत्ता. ही जावन आसा गोंय साहेबाची हिस्ट्री. आतां मोगाच्यानो गोंयान थोडेच नश्टी मनीस आसात. तुमकां खबर आसतली 3 फावटी गोंयांत उजो कसो पेटलोलो. एक म्हणटा तो पयलो गोंय महाराष्ट्रान घालपाचें आसलें. बांदोडकार तेन्ना चीफ मिनिस्टर आसलो. तेन्ना गोंयाक उजो कसो पेटलोलो की गोंय महाराष्ट्रान वेता. साल्वार केले आमकां डॉक्टर जॅक सिकेरान. दुसरो उजो पेटलो म्हणटा तो कोंकणी आनी मराठी जाता. तेन्ना लोक सगलो हुसांबूड जावन गोंयभर आमकां कोंकणी जाय, आमकां कोंकणी जाय. फ्लोरियन मडगांवचो हेणें आपलो जीव दिलो. 14 आक्षीचे भाव कोंकणीपाचो सोंपले. हो जावन आसा दुसरो उजो गोंयांत. आनी तिसरो उजो म्हणटा तो सुभाष वेलिंगकारान ओकमानाची उतरां उलोवन गोंय साहेबाक डिसरिस्पेक्ट तेणी केलो. आतां हो उजो पालोवपाक गोंयकार भाव भयणां तुमी लंडन शारांत आयज ह्या शारांत हो उजो पालोवपाची तजवीज कोत्तात. हांव आतां सुमार 2.5 म्हयने जाले हांगा येयला विजिटिंगाक. तेन्ना जायते फ्रेंड सर्कलां गोंया हांव घरांनी पावलां. जेन्ना भितर सोदतांच देवाचें पायणेल आसता, सगल्या घरांनी गोंय साहेबाचो एक मुर्ती वो फोटो दवरलेलो आसता. कित्याक कित्याक तुमी दवरला फोटो? आमकां गोंय साहेबाचो मोग आसा. आमी वो तुमी परदेसान येयल्यात पोटाक लागून. गोंय साहेबा कडचे मागोन येतात. आतांच एकल्या भावान आमच्या सांगला की गोंय साहेबा कडेन आपूण मागोन येयलोलो, ते परदेसान वेता, आमकां साल्वार कोर. गोंय साहेब जावन आसा एक नेकेत गोंयकारांक. गोंय साहेब जावन आसा एक नेकेत आख्ख्या संवसाराक. असले नेकेत खंयच ना. आयज सुभाष वेलिंगकार म्हणटा ताचो DNA टेस्ट करात. दुसरें उतर ताणें म्हटलां तें मोडें. तिसरें उतर ताणें म्हटलां पुर्तुगेजाचे खूंय हो चाट्टालो, म्हणजे पांय लेवतालो. ही अपमानाची उतरां कित्याक गोंय साहेबाक? हे गोंय साहेबाक म्हणत जाल्यार आमी गोंयकार केन्नाच ओगी रावपाचो ना. आयज हो उजो 3 कडेन गोंयांत पेटलोलो, पूण गोंय साहेबाक लागून जे गोंयकार एक परदेशान आसात
तितल्याकूय संवसाराक उजो पेट्टलो आसा. आतां दुसरें म्हणल्यार चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आसा. दोन गोश्टी हांव तुमकां तुमच्या नदरे मुखार तेजे घालता. जेन्ना पारेकर सीएम आसलो तेन्ना डबल ट्रॅकिंगाक सेंट्रलांतल्यान एक ऑर्डर धाडलेली की डबल ट्रॅकिंग आमकां हिंगा जाय म्हणून गोंयांत. तेन्ना पारेकर चीफ मिनिस्टर आसतना तेणें एक स्टेटमेंट काडलेलो की आमकां डबल ट्रॅकिंग गोंयांत नाका आनी आपूण आसोर हो डबल ट्रॅकिंग आपूण करूंक दिवची ना. पारेकर सोंपलो. उपरांत प्रमोद सावंत येयलो. डबल ट्रॅकिंग पास जालें. आतां एका रिपोर्टरान ताका विचारलें, पारेकरान सांगलेलें की आमकां हेजेर रेव्हेन्यू कितेंच मेळची ना जाल्यार तूं हें कित्याक कोत्ता. तेणें स्टेटमेंट दिलो. परत ताका सांगलें की हें पारेकरान केन्नाच उलोवंक ना. ताका रिकॉर्डिंग मॅच करून दाखयलें दोगांयचें. जाल्यार तुमी म्हाका सांगात कोण फोट उलयता. आयज गेल्या फाटल्या दिसांनी फादर बॉलमॅक्साक शिवाजी महाराज ते देव म्हणटात. आमी काय ताका कांयच म्हणूंक ना. फकत बॉलमॅक्सान आपल्या शर्मांत कितें म्हणलेलें तें तुमकां सारकें घालता. शिवाजी महाराज एक वॉरियर, झुजपी, सांबाळपी, आमचे इंडिया देश सांबाळपी हिरो तो इंडियेचो. करेक्ट. देव न्हय तो. ही उतरां आनीक सुभाष वेलेंकाराची उतरां मॅच करात. काय बरे भाशेन तेणें सांगलेलें. तो हिरो, तो वॉरियर आनी सुभाषाची उतरां कितें. आमचो देव तो, आमी मानतात तेका. तेन्ना प्रमोद सावंतान सांगलेले जे कोण रिलिजियस सेंटिमेंट हार्ट कोत्ता तेका आपूण कडक ती कडक कारवाई दितलो. सुभाषान इतलें उलयलां. दिल्या प्रमोद सावंतान ताका सजा ना. हेजे वयल्यान कळटा प्रमोद सावंत एक डुप्लिकेट मनीस. कित्याक कायदो सगल्यांक एकूच आसूंक जाय. ताकाय भितर उडयला, एकाय भितर उडय. आयज कोणाचेच आयकना. काल लाठी चार्ज केल्या लोकांचेर. त्या प्रोटेस्टाक एक सांगचें म्हणल्यार उमेद दिसली म्हाका लोकांक पळोवन. हिंदू भाव कितले आसले मिटिंगेक, मुस्लीम भाव कितले आसले. कित्याक जाय ते प्रोटेस्टाक येयलेले. तांकां मोग आसा गोंय साहेबाचो. आनी एक सांगात म्हाका तुमी, आयज प्रमोद सावंत तेजेर एक्शन घेवपाक करिना अशें म्हाका दिसता. जाल्यार आमचे क्रिस्तांव भाव जायते गव्हर्मेंटान MLA आसात. कितें कोत्तात तुमी. देवळां साफ कोत्तात. हें पळयात. आमच्या क्रिस्तांवांनी एक MLAनी एक युनिटी धरून प्रमोद सावंताक सांगूंक जाय तेजेर प्रेशर हाडपाक जावं तेका कितेंय करून अरेस्ट कर. आमचेच मनीस आमकां सकयल उडयतात. आतां गोंय साहेबाचे फेस्ता दीस सगळे चीफ मिनिस्टर आनी मिनिस्टर आनी येवन फुडें लग्जरी लायफ दियात म्हणजे VIPs बसतात ते फुडें कोदेली घालून बसतात. ह्या मनशाक रायट आसा. आमचो एक रिक्वेस्ट बिशपाक, जरी तर आमच्या धर्माक ते दुखयतात आनी क्रिस्तांव हे आमदार आसात
ते तर आमकां सपोर्ट दिना. तुम्ही मिसाकूच घेयना जाल्यार कोता येता. म्हाका राती एक आमी अशेंच एक फंक्शनाक तीग जाण हिंदू भाव आसले. तिगाय हिंदू भावांक हांवें आमच्या मदें दवरले आनी तांचे लागीं एक प्रश्न विचारलो. हांव तुमचे लागीं मागता, गोंयांत कितें जालें तें आमी हिंगा रिपीट करची न्हू. आमी देवूळ कितें कोणाचें कांय वायट उलोवची न्हू प्लीज. वेरी इम्पॉर्टंट. आयज आमी एकठांय जाल्यार हिंगा युनिटी दाखोवपाक. दुसरे धर्माचे कांय उलय नाका प्लीज. ओके थँक्यू. इंत्याज हांव मातशें रॉंग उलयला. ओके खरेंच गोंय साहेबाक तुमी इतलो तेंको दिला. तसोच दुसरे जावं ते अमेरिकाक जावं खंयच्याय दुसरे कंट्रीनी असोच तुमी ह्या आमच्या माध्यमांतल्यान ही मेसेज आख्या संवसाराक पावयात. गोंयकार भाव जो कोण दुखला अशेंच एकवटान तुमी रावात. आनी गोंयकारांकूय सांगता, हे आमचे लंडनकार भाव गोंय सोडून येवन आपल्या पोटाक लागून येयल्या आनी गोंय साहेबाक स्पेशली तेणी मोग दाखयला. हांव एक गोंयकार विजिटिंगाक येयला. हांव गोंयच्या नांवान तुमकां लंडनकारांक सगल्यांक सॅल्यूट मारता. देव बरें करूं. हिंदू भावांचे सांगता ते तिगांयकूय हांवें लायनीक धरले आनी ताजे लागीं विचारले. हॅलो, तिगूय हिंदू भावांक हांवें विचारले, बाबा तूं गोंय साहेबाक मानता? तेणे रडोन सांगले, तेजो व्हिडिओ आसा. आपल्या आज्यान आपल्या पायक सांगलेलें, गोंय साहेबाचेर आमचें सगलें गोंय चलता. पायन आमकां सांगलें, गोंय साहेब आमकां राखता. आपूण म्हाजे फुडले पिडयेक सांगतलो. तो सांगून सांगून रडलो. दुसऱ्यांनी सांगले, आमी गोंय साहेब खरेंच मानतात आनी गोंय साहेबाक कोणें चालूंक जावची ना. आनीक एक शेवटाक लास्टाक सांगता तुमकां, 470 वर्सां गोंय साहेबाक गोंयां येवन रावलो तो. बाजिलिका बॉन जेजूस इगोर्जेन तो आसा. आमी सगळे मरण वेतले. ह्या संवसारान कोणूच रावंक येवंक ना. एक मात सांगता, केदेय व्हडले मनीस गोंय साहेबाक काडूंक येयत हें केन्ना शक आसपाक ना. गोंय साहेब गोंयचो साहेबूच आसतलो आनी मोरो चोऱ्या पिळगेचे पिळगे तो तेच इगोर्जेंत उरतलो. तुमी शांतिकायेन म्हाजी उतरां आयकली म्हणून हांव चडान चड तुमकां देव बरें करूं. मागता लुईस. गुड आफ्टरनून. म्हजें नांव लुईस. हांव चड उलोवपाचो ना. आयज काळजान व्हडली दूख बसलेली आसा आनी एक दूख जालेलें आसा हांव गोंयां ना म्हणून, आमच्या गोंयकारांक आदार करपाक हे सिट्युएशनाक लागून. बट ऑन बिहाफ ऑफ UK, स्विडन, आमचो आख्खो लोक गोंयकार पळय आहा, आय वूड लायक टू थँक ऑल गोवा पीपल हू इज फायटींग फॉर अस एज वेल. ओके, ही 2 उतरां म्हणून हांव ही स्पीच काबार करता. कोणाकूय उलोवपाक जाय जाल्यार तुमच्यान येवंक जाता. तुमच्यान 2 मिनट स्पीच दिवंक जाता. मागता हातून बाबाकूय मातसो फुडें येवपाक. हॅलो, गोंयच्या भाव भयणांनी तुवें एक उडास दवरला. गोंयाला पळय जीव भावन दिवपी आमी, पण केन्ना ते सावंताक बसूंक न्हू. सगळे तो पाय पाड घालता तो सावंत. आता हे गोंयान ताका पयशे दिला गोंयान ताका रस्तो करपाक 12.5 करोड.
ना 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 उलोवपा या हे आमचे देवाचेर येता म्हूण आमचे दोनूच धर्माचेर येता. कित्याक ते मुस्लीम भाव आमी एक, क्रिस्तांव भाव एक, हिंदू भाव एक, पण हे दोन जातीक तुमी कित्याक ते कोत्ता? मुस्लीम आनी कॅथलिकाक तुमच्या पांय पोटला हाडला आ हेका लागून म्हणटा आतां आमचे एकवट इनुडी खिंचोय जाय आख्या संवसाराक आवाज करूंकूच जाय. गोंया पासत ना आवाज करना तो आमकां नाडा धाडून दिले ते. आनी एक उतरां आयक आतां गोंयचो ब्रीज बांदा व्हडलो तो महाराष्ट्राक घालतूंक वता ते प्लान तेंचो चालू आहा. कित्याक म्हाका कोणान फोन मारलेलो महाराष्ट्रांत आमकां गोंयांक हेका घालपाक आहा महाराष्ट्राक. आमी त्या पांय तो वास न्हू म्हणले घालपाक तेका सांगना घालपाक कोणाचो रात आहा. आमचो बाप शेख सेक्रेटरीन आमकां झगडून आमकां दवरला महाराष्ट्राक. तेका लागून म्हणटा हांव गोंयच्या भावांत उतराक काबां करता हांव तुमी सगळ्यांनी एकवट करा. मागता आटोम बाबाक 2 उतरां उलोवपाक. सजमता आयज आमी हिंगा व्हडली जमात जमल्या ती फकत एकाच नांवाक लागून गोंयच्या सायबाक सान फ्रांसीस शावेराक लागून. आयज आमी हिंगासर एकठाण जाल्यात फकत दाखोवंक आमी दुखवल्यात म्हूण. कोण चुकल्यात तांणी आजून पासून गोंयच्या सायबा वयर उलोवन चुकल्यात. ताणें आजून पासून बोगसोणें मागोंक ना, पूण ताणें बोगसोणें आमचे लागीं मागपाची गरज ना. ताणें बोगसोणें मागोंक जाय गोंयच्या सायबा लागीं. आनी गोंयच्या सायबा इतलीं वर्सां 470 वर्सां गोंयान आसा आनी आमी ताका गोंयचो सायब म्हूण सगळेच गोंयकारूच न्हू पूण जाय ते ताच्या फेस्ताक आनी आतां एक्सपोजिशन जावचें आसा लाखांनी लोक येतलो तो गोंयचो सायब म्हूण ते इगर्जेन. आनी आमी दुखवल्यात म्हूण हांगासर आयल्यात, पूण आमचो गव्हर्मेंट व्हडलीं भाशणां करता. आमच्या गोंयांत क्रिस्तांव हिंदू मुसलमान आख्खोच भरलेलो आमचो गांव मिक्स कम्युनिटी. आनी हे सगळी मिक्स कम्युनिटी तिनूय व्हडल्यो कम्युनिटी गोंयच्या सायबाक गोंयचो सायब म्हूण मानतात. आनी तें कोणाच्यान डिनाय करूंक जायना. जे कोण उलयला तो वेलिंगकार तो कितें उलयला आनी कितें तो ताची सोच्या तो सान फ्रांसाक आपुणूच दितलो आनी ताजी सोजा सान फ्रांसीस घेतलो. आनी जोरी तर तो चूक मागोंक विसरता जायत जाल्यार तो ताच्या लायफांत एक व्हडली चूक करतलो. आनी हें बोगसोणें ताका केन्नाच मेळचें ना. तो चूक मागल्या बगर आमच्या लागीं न्हू सान फ्रांसा लागीं. इतलींच 2 उतरां सांगून हांव म्हाजें भाशण सोंपयतां. गोंयकार आमी आसात तशेंच हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान ह्या गांवांतूय जायते जाण आमी आसात. कोणूच धर्माक लागून आमी झगडचे न्हू. आमी आसा तशेंच एकठांयच रावचे आनी जें कितें जावंक जाय तें सान फ्रांसीस आपणाचे पदवेन करून आमकां गोंयकारांक सगळ्यांक दाखयतलो. देव बरें करूं. देव बरें करूं. आतां बाब मागता पावलो फेर्नांडीस 2 उतरां उलयतलो. हांव आनी पावलो फेर्नांडीस सांगता सगळ्यांक खबर आहा. म्हाज्या भावानो आनी भयणानो हांव ही 2 उतरां सांगता जी सांगोंक ना पळय ती. प्रमोद सावंतान यू टर्न मारला आनी इनडायरेक्ट मॅसेज पास केल्या सगळ्या देवळांनी की हेजेर निशेध मारचो म्हणून. हांव मागता हिंदू भावां कडेन आमचो मोग जेन्ना आमी युकेंतल्यानी वयता तेन्ना आदी आसलो तसोच दवरचो आनी यू टर्नाक मातशें पयस करचें जे प्रमोद सावंतान तुमच्या मनान घातला पळय तें हाजेर आनी फुडें वयचें न्ही. आनी हो आमचो जो वेव्हार भाव भयणापण आनी मनीसपणान आमी वावुरता क्रिस्तांव जावं मुस्लीम जावं हिंदू हे सगळे एकामेकागेर वयताले हे रिलेशन तेक दवरचें हाजेर वाडोवन घालून पोत्तो हेजेर दंगल करून फूट घालची न्ही. ह्या प्रमोद सावंताक ही मेसेज धाडटा आनी पावतली म्हूण सोदता. आमी एक आवाज आहात म्हणचे मिस्टर प्रमोद सावंत मेंटेन द युनिटी ऑफ ऑल द रिलिजन्स. सगळे हात वयर काडून रेजोल्युशन आमी ताका पास करता. आमी ही मेसेज ताका वयतली अशीच उरची. ओ यू टर्न मारून तेच्या मनान दुसरे घालचे न्ही आनी फूट घालपाक वाडोवची न्ही. हे स्टॉप करचें. पोस्टरान एका इनफ इनफ आनी फुडें व्हरचें न्ही हे प्रमोद सावंताक आनी हे मेंटेन करचें. आनी हांव मागता थोडे हिंदू RSS भाव आहा ताका सांगता हांव हाजेर स्टॉप करचें. फुडें हो विचार व्हरचो न्हू. कित्याक हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम आमी एक आहा.
एकूच फ्रिक्शन जर RSSचे जर तावंक सोदता जाल्यार तांच्यांनी बंद करचें आनी फुडें वयचें न्हू. आनी हांव मागीर सांगना हो अपील आमचे भाव हिंदू आहा तेंच्या मनान वयचो न्हू म्हणून उलो मारलो आमी. हें सदभोवतां प्रमोद सावंताक पावतलें. देव बरें करूं. लीन. हॅलो, कशे आहात तुमी? हांव येता सगल्यांक बरी सांज आनी गोंयचे साहेबाचें बेसांव. मोगाट भाव भयणांनो, आमच्या काळजाक चड आनी चड दूख जाल्या. तुमकां खबर आसतली कित्याक पळय ती. हे वेलेंगाराचें म्हाका नांव लागून घेवपाक नाका. हो गोंयच्या साहेबाचेर आनी आमच्या धर्माचेर जायते पावटी हे भाशेन कोंत्रापाड उलयला आनी आमकां गोंयकारांक चावन काडल्यात. पूण हितून कांय व्हडलें कांय ना. पूण आमची मोना गोंयकारांची जे कोण वावुरतात आमच्या गोंया, जे गोंया सांबाळपाक तांची मोना डायवर्ट करपाक हे सावंतान ताका सांगलां उलोवप कर म्हणून. आयज 4-5 दीस जाले वेलेंकार पुलिशेक आनी सावंताकूय मेळ्ळो ना. कित्याक पासत? आमच्या बॉलमॅक्स फादरान एकूच दीस शिवाजीचेर एक कितें निशेध मारलेलो, पूण तो कांय उलोवंक ना. तो सांत न्हय म्हणलेलो. इतलेच कारणाक लागून ताका अरेस्ट केलेलो. आनीक हो सावंता वेलेंकाराक कित्याक पासून आयज पासून अरेस्ट जायना ताचो जबाब सावंतान दिवंक जावो. सारकें मोगाट भाव भयणांनो, इतलेंच तुमी म्हाका परवानगी दिली म्हणून हे उलोवपाक 2 उतरां सांगून देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमच्या गोंयच्या साहेबान आमकां स्विडनाक आनी सगळे भायर लंडनाक, कॅनडाक, USA आनी हेर गांवांनी आसा तांकां राखचें. आनी बेगीनूच साहेबाक, गोंयच्या साहेबान ह्या मनशाक तुजेर कोंत्रापाड उलयल्या DNA टेस्ट आनी हें तें करपाक ताका बेगीनूच मेळोवचो म्हणून हांव तुमच्या लागीं आनी सरकारा लागीं मागता. देव बरें करूं. मागता महाराज मातशें येवन 2 उतरां उलोवंक. हॅलो, एक सांगूंक विसरलो. जी कोणी ही मिटींग हे भावांनी आमची आयज दवरल्या तांकां हांव काळजाचे खोलायेकतान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक ते ऑर्गनायझर आनी तेणी केला म्हणून आमी एकठांय जाले. तेणी केला म्हणून आमकां जागृताय मेवली. सगळ्यांत हांव मागता तांकां ऑर्गनायज करपाक. थँक्यू. देव बरें करूं. टोनी, सगल्यांक सांगूंक कोता ही मिटींग मेयर, कावन्सिलर हे मनान धरून ही मिटींग करूंक ना. बट ही सगळे गोंयकारांच्या पासत मिटींग दवरल्या. सगळे गोंयकार म्हणून एकठांय जाल्या. सगळ्यांनी गिन्सा मासांचे आपले विचार तुमच्या मुखार दवरले आनी तुमच्या मनांत जायते भासांची चिंतना आनी येवजण्यो आयल्यात आसतल्यो. गोंयांत गोंयचो साहेब हो फकत क्रिस्तांवांचोच न्हय, सगळ्या धर्माचो. गोंयचो साहेब हाका फकत गोंयकारूच न्हय, इंडियेंत आनी आख्ख्या संवसारांचो जिन्सान तरेचो लोक ताका मान आनी रेस्पेद दितात. पूण हें हालींच कितें पळय जालां, म्हाका दिसता हो मनीस जेचें नांव लगून घेवपाक इम्पॉर्टंट कसो म्हाका तो दिसना. आनी सोशल मिडियाचेर अशेंच ताणें पयलें घातलेलें, ताका लागून ताका लोक वळखूंक पावला. आनी जायते फावटी फेसबुकाचेर जायते आमचे तरणाटे वो तरणाटी कितें कितें घालतात आनी जेन्ना तांकां जायतेच व्ह्यूज येतात आनीकूय घालून दिसतात. पूण हे कितें पळय केलां ताचो हेतू फकत हे गोंयकार पळय आसात, क्रिस्तांव आनी हिंदू आनी मुसलमानूच न्हू,
गोंयकारां मदें फूट घालपाक हो प्रयत्न चल्लोलो आसा. हाच्या फाटल्यान बरें तर नदर मारीत जाल्यार गोंयां सगळे आख्खेच विक्रेक काडलेले आसात आनी विकूत आसात. पूण म्हाका दिसता हांच्या मनांत गोंयच्या साहेबानूच घातलां आपणाचेर कितेंय घालात आनी गोंयकार उठोवन गोंयकार जागृत जावन गोंयची सोद घेवपाक हो प्रयत्न आनी गोंयकारान आज ताच्या एंड्याच्या मदींत घातलां. गोंयच्या साहेबाचें नांव असल्या फालतूर मनशांच्यान केन्नाच सकल उडोवंक जावचें ना आनी जायना. पूण उगडास दवरात, हे गोंयच्या साहेबाक लागून आयज गोंय आसा. गोंयच्या साहेबाक लागून आयज हे मिनिस्टर हे ते सगळे चलयतात. जशें जायत्यांनी उलयलां, ज्याक शिकेरीचें नांव घेतलेलें आसा ओपिनियन पोलाक लागून. पूण बोगाड दिसतानी दूख दिसता सांगोंक, जे आमचे क्रिस्तांव मिनिस्टर जो MLA आसात पूण तांकांय कांय करूंक मेळना. कित्याक तांकां स्लेब्सां भाशेन विकते घेतलेले आसात आनी तांची तोंडां बंद केलेली आसात. ते आनी उलयतले कशे. तर होच एक कोट जो आमी स्विडनाक दाखयला. असोच म्हाका दिसता गोंयकार जे आख्या संवसाराक शिंपडलेले आसात तांचो मोग दाखोवंक गोंयच्या साहेबाक तांय एकठावतात. आनीक हे आमचे ओपिनियन जशें शेख आनी ते एक सिग्नेचर कॅम्पेन करतलेत आनी खंय गव्हर्मेंटाक पावयतले. म्हाका दिसता गोंयचो साहेब ह्या गव्हर्मेंटाचे आनी जे कोण विरोध करतात तांचे दोळे उकडटलो. देव बरें करूं. म्हाका प्रिसिया ताईन 2 उतरां उलोवपाक. हॅलो, गुड आफ्टरनून. म्हजें नांव प्रिन्सिया. आमकां ल्हानपणीसान एकूच शिकोवन दिलोली, पयल्या आनी आमची पाय माय वो जावं आमची मामा आनी पापा आनी आमी ल्हानपणासान एकूच एक रिलिजनाचें शिकोवन दिलोली की हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हे केन्ना डिविजन जावं ना. हांव रावून येयलोलें आहा म्हापशेच्या गांवान, काजारूय म्हापशेच्या गांवान, ज्या जाग्यार जायते हिंदू आमचे नेबर्स आहाय. आमी तेंच्या घरान दिवाळेक गणेशाक बसोन तेंगेर जेयले. हे केन्ना डिफरन्सिएशन जावंकूच ना. सो आयज हे डिफरन्सिएशन आमच्या मोतीन आमी हाडचें न्ही. आनी जे आमचे गोंयच्या साहेबाचेर जे उलयलोले आहा ते आमी मोतीन घेवचे की हे सामकें न्ही. आनी आमी फुडें येवचें आनी आमी सगळीं येयले आनी ते भाशेन आमी हो एकवट दवरचो आनी आमी ह्या गांवान रावन तांकां शिकोवचें गोंयाय बीन की हें सामकें न्ही आनी हें सामकें करूचें म्हणून. आनी आमच्या मोतीन आमी दवरलां तेच मोतीन आमी तांकांय बी दाखोवन दिवचें की आमी युनिटी दवरताय. ह्या गांवान तशें दुसऱ्याय गांवान आमची युनिटी आहा. तीच युनिटी आमी तांकांय दाखोवन दिवची की हें सामकें न्ही आनी हें सामकें करचें. आमकां कोणाचेंच कांय अपॉलॉजीज नाकाय, आमकां नाकाय. बट जें कोणें म्हणलां तेणें आपल्याच मोतींतल्यान फुडें सरून कितें म्हणलां तें रॉंग म्हणलां आनी कितें आपणें म्हणलां तें माफी तेणें मागची गोंयच्या साहेबा कडेन. आनी आमी एज युनिटी दाखयल्या ती. आय एम होपिंग दॅट वी कीप दीस युनिटी गोईंग फर्दर. थँक्यू. म्हाका अनाबेल 2 उतरां उलोवंक. सगळे गोंयकारांक व्हेरी गुड आफ्टरनून. सगळ्यांक बरे भाशेन उलयलां, सगळीं गोंयकारां पासत उलयलां आनी आमी एक गोंयकार सारकें सगळीं एक. ह्या जाता न्हू ते जायते भाशेन गव्हर्मेंटाक करपा जाय देखून जाता. फर्स्ट ऑफ ऑल हें डायवर्जन लँड ग्रॅबिंगाचें भुटानीचें कळ्ळें. आतां तितून एक बरे भाशेन एक येवजण काडून वायज मॅन म्हणटे भाशेन हें मुखार व्हरपा जाय इन माय ओपिनियन. बिकॉज प्रमोद सावंत
तो म्हणलें आहा सुसेगाद फादर बॉलमॅक्साक कन्विक्ट केलो आतां वेलिंगकर पोवन भोंवता दवरपा जायना जाता आसतलो खबर जायत लोकांक खूंय आहा पळय तो आतां लँड ग्रॅबिंगाचें हें डायवर्जन वन आनी दुसरें म्हणल्यार आमचो फेथ भावार्थ क्रिस्तांव मनशां आनी एक म्हणटा गोंयकार आमी क्रिस्तांव मुस्लीम हिंदू एक बराबर वांगले आमची न्हेसवणी एक सगळी एक आम नकोच कोण हिंदू आनी कोण मुस्लीम पळयता तूं अग्री जाताय इन गोंया एक भाशेन न्हेसताय आमी एक भाशेन वागताय आमी आमी मुस्लिमांगेर वयताय बरी खीर खाताय बिरयाणी खाताय आमचे रोस खाताय कोंकण्यांगेर ते आम सोलपा तर खायनाय बट उरल्यार सगळे खाताय थोडे खाताय आय हॅव फ्रेंड्स म्हाजे फ्रेंड्स आहाय सो आमी इतले गोंयकार एकवट आसतना न्हू हे पार कोण घालता गोंयकार घालता गोंयकार रावन ओ दिल्ली रावन चले दिल्ली रावन चले कितें जाय तांकां गोंय जाय तांकां बरें एनवायरमेंट जावं तांकां आजम आसता आनी तांकां बरें वार घेवपा जाय गोंयचें सो एवरीबडी इज बायींग लँड इन गोवा आनी आमी ती जाणां आमी हिंगा हाय न्हू सगळीं आमचे लँड ग्रॅबिंग करपा ती न्ही अवंतार सारकें सो आतां एक करपाचें की आमी देवा कोण मागपाचें तो वेलिंगकरान सॉरी म्हणून तें बोक्सपाचें तर आमी क्रिस्तांव बॉक्सान दिवपा मनशां बॉक्सान मागता कितें म्हणटाय तूं त्या राग येतालो बट ही हॅज टू आस्क फॉरगिवनेस तेन मुखार येवपा जाय कळ्ळें तो येतलो प्रोटेक्शन घेवन तो म्हणटलो सॉरी एंड या ओके पेटिशन इज अ रायट थिंग टू डू दिल्ली पावपाक बिकॉज वी हॅव टू रीच दिल्ली इट्स अ वेरी गुड मूव पेटिशन कोत्ताय पळय थँक यू व्हेरी मच सगळीं इतली गोंयकार आमी एकठांय जाल म्हणून आनी आयज फॅमिली दुसऱ्याय गांवांत जातलो म्हणून थँक यू व्हेरी मच ओके हॅलो आमचो पाद्री व्हडलो आहा तो कित्याक जाग करना मागता आल्बानाक 2 उतरां उलोवपाक आमकां फकत 10 मिनटां उरलेलीं आसात तेका लागून देव बरें करूंक सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस आवडटा फकत तुमकां 2च वस्तू हांव सांगूंक कोत्ता आमचो हो प्रेजेंट आतां सा गोंया सावन येयला एकूच बंद जाला आनी प्रेजेंट गव्हर्मेंट आसा पळय तो आमचो BJP इन गोवा तो सारको एक नंबर 1 फोटींग म्हणून पयले फूट म्हणल्यार ताणें सांगलें कितें सावंतान आनी मोदीन एकठांय जावन सांगलें कितें ते ट्राय करता आमच्या पाप साहेबाक गोंया हाडूंक पाप साहेबाक जर गोंया हाडटलो जाल्यार एटलिस्ट मिनिमम 3 to 5 years ताका पयलें प्री प्लॅनिंग आसता ह्यो सारको नंबर 1 फोटी आनी दुसरी फोट म्हणल्यार जस्ट तुमकां गोवंक दाखयता हांव की 300 कोटी ताणें आमकां एक्सपोजिशनाक दिता म्हणून सांगलेलें पूण हांव स्पेशली आमच्या जायते पाद्रीक हांव थिंगासर ओल्ड गोवा वता तांणी सांगलां 300 कोटी खंयच्यो अजून 3 कोटी न्हू 3 रुपया लेगून पावंक ना म्हणून ही दुसरी फोट आनी तिसरें म्हणल्यार हो आमचो तकलेन सुटला पळय तो म्हणटा कितें की गोंयच्या साहेबाक गोंयचो साहेब म्हणचो न्हू म्हणून पूण ह्याच पिशाक खबर ना पयलीं 2 उतरां ताणें म्हणल्या पळय ती गोंयचो साहेब ताणेंच पयलीं म्हणली म्हणून गमलें तुमकां न्हू म्हणूंक न्हू पूण गोंयचो साहेब ताणें पयलींच म्हणली म्हणून देव बरें करूंक म्हाका जॉनातान 2 उतरां उलोवपाक मोगलस्टानो तुमकां सगल्यांक म्हज्या काळजाची कोलायकतान चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा कितें भाशेन देव बरें करूं म्हणटा हे आमचे फुडारी जावन फुडें सरून हाजो मेळावो आमचे मदें घडोवन हाडला देखून कित्याक पाप साहेबाच्या मोगाक लागून आनी ह्याच गोंयच्या साहेबाच्या मोगाक लागून आनी ह्याच गोंयच्या साहेबाच्या मोगाक लागून आज तुमी हिंगा सोरभोंवती हाजीर जाल्या तर मोगाळ इश्टानो आतां येता तेन्ना हांव एक रीत हाडूंक सोदतालो रीत म्हणल्यार न्हू फुलांचे गाले हाडपाक सोदतालो आनी उजवाती कित्याक आमचो CM मेलो म्हणून रियली इट्स नॉट अ लाफींग इतलो ओजारांनी लोक आयज रस्त्यार देंवलेलो आसा इतल्या ओजारांच्यान मेल्ल्या मनशाक सांगून आयको येना उलयता तेवूय ताका समजना जे रस्त्यांचेर दिश्टी पडटा तेवूय ताका दिश्टी पडना हे कोणाक मेल्ल्या मनशाक आनी हो मेल्लो मनीस आयज आमचो CM कित्याक ताका कांयच दिश्टी पडना ना म्हण गमनाय कित्याक इतलो लोक आयज मार खाता कालच्या दिसा जायत्या लोकांनी आपले तकलेर लाटयो घेतल्या आंगाचेर लाटयो घेतलेल्यो आसा आज आमी ह्या परदेसान आसा पूण आमचे खातीर आज गोंयकार पाव आमच्या गोंयांत जगोता आमच्या गोंयच्या साहेबा पासत
आज ताचो मोग आमच्या काळजांनी भरलेलो आसा आनी ह्याच मोगा खातीर आज आमी हांगासर एकठांय जाल्या. दर एकल्याक कायदो आसा, दर एकल्याक कायदो आसा आपआपणाचो धर्म पाळूंक, जावं तो हिंदू, जावं तो मुस्लीम, जावं तो क्रिस्तांव. कोणाच्यान कोणाक आडावंक जायना. आजो 70 आनी 5 वर्सांचेर काजार जाला वेलिंगकार, ताका आमचें कितें ऑब्जेक्शन आसा? कांय ना, कांय ना. तो काजार जाला म्हणून आमी ताका कितें म्हणलां? कांय ना. जाल्यार आमचो धर्म आमी जियेता तेन्ना आमच्या धर्माचेर आड कित्याक? आमच्या धर्माचेर आड कित्याक? आनी हे आड उलयला आसतना आमच्या सीएमान असेंब्लीन सांगलेलें, ह्या फुडें जेन्ना फादर बॉलमॅक्सान कितें तरी म्हणलेलें तेन्ना ते निशेध मारून वा ताका अरेस्ट करून ताका म्हणलेलें ह्या फुडें आनी केन्नाच धर्माचेर कोणेच उलोवचें न्हू, आनी उलयलें जाल्यार आपूण कडक कारवाय करतलो म्हणून. आज ही कडकूय ना आनी मोवूय ना. कित्याक लागून काय? पिवन न्हिदोंक ना. हेच षडयंत्र म्हणल्यार ही जी गोडणी घडून हाडल्या ती सीएमानूच घडून हाडल्या. कित्याक जो इश्यू चलतालो तो बंद करपा खातीर हे देवस्थान आनी जाणा खंयच्या इस्टेटींनी पळयत जाल्यार जेन्ना धर्माक मदें घालता तेन्ना व्हडली फूट पडटा. मुगालिस्तानो हांव तुमचे लागीं मागता, जावं हिंदू जावं मुस्लीम जावं क्रिस्तांव, आमचे मदें फूट पडोंक दिनाकात. ज्या पर्यान युनिटी आसा त्या पर्यान गोंयकार म्हूण गोमोन येतलो. कित्याक ह्याच युनिटीचेर, ह्याच एकवटाचेर गोंयकारपण दवरलेलें आसा. कित्याक मोग आनी एकवट म्हणटा तो आमकां ल्हानपणीसान शिकोवन आमी व्हड जाल्या. आमच्या आवय बापायच्यान, आमच्या आज्या पणज्याच्यान हेच शिकोवन आमी वयर पावल्या. तर हेच एकवटपण आनी भावपण आमी सदांच सांबाळचें आनी जाता तितले बेगीन आमच्या उल्यांतल्यान तरी वेलिंगकाराक धरून अरेस्ट करून पुलिशेन घालचो म्हूण आमचो उलो दर एकल्या लंडनकार गोंयच्या भाव भयणाचो. देव बरें करूं. मागता रोझेंडो मातसो येवचो मायकांत हांवें 2 उतरां उलोवपाक. रोझेंडो. हॅलो, हांव तुमकां सगल्यांक जो तुमी मोग दाखयला, जो सेंट फ्रांसीस झेवियराक आमकां जो अपमान केला एक मनशान, आनी तेज्या वयर तुमी जाणा सगळे आमचे गांव भाव जे मिटींग मागोवन घेतल्या तेणी सगळ्यांनी तुमकां सांगलां. आनी तुमकां सगल्यांक हो तुमी एक एकवट दाखयला गोंयचो, सदांच गोंयकारपण, आनी हे सदांच तुमी दाखोवचे. चडांत चड तुमकां देव बरें करूं. देव बरें करूं. रोझेंडो. मागता एंटनी चिंगू मातशें 2 उतरां उलोवपाक. मोगाच्यो भाव भयणांनो, आयज आमी हिंगा सगळीं एकठांय जाल्या फकत एकूच कारणा लागून. सान फ्रांसीस झेवियर आमचो गोंयचो साहेब, पूण हो आमचो गोंयचो साहेब म्हणून आमी सगळोच एक एकलो गोंयकार जाणा. पूण ह्या सीएमाक खबर ना. एक म्हणणी आसा, खंयच्याय एका मोगयान समज सांगलें दुसऱ्या मोगयाक आपणाच्या मोगा पासत नेकेत राड म्हूण सांगलें जाल्यार त्या मोगया कोणें केन्ना जावचो ना. तेच भाशेन ह्या वेलिंगकारान कितलेंय तेणें करीत जाल्यार आमच्या गोंयच्या साहेबाचे DNA टेस्ट कोत्ता, आमच्या गोंयच्या साहेबाचे मोडे म्हणटा. हें ते कोणेन केन्नाच गोंयच्या साहेबाचे इगोज्जे कोणेन पासून वचोन केन्नाच जावचें ना. दुसरें म्हणल्यार म्हाका उगडास आसा, पारेकार मेलो म्हणून एका भुरग्यान एक मेसेज घालेली, पूण त्या भुरग्याक पारेकार मरोवन आसलो तेन्ना तेका 12 वरां भितर ह्या पुलिसांनी अरेस्ट करून हाडलेलो. दुसरें म्हणल्यार नावेली एका भुरग्यान 2 सोरोप मारलेले आनी तेन्नाय त्या भुरग्याक तेणी अरेस्ट केल्लो. पूण ह्या चोराक, म्हाका तेजें नांवूय घेवपाक येता, ह्या चोराक आजून पासून अरेस्ट करूंक ना. हांव नको एक पिक्चर पळयलें मिस्टर इंडिया म्हणून, तो मिस्टर इंडिया जावनूय भोंवताले खबर ना. पूण हांव जाणा ते भाशेन तो चेरीस आयकून भोंवता. तो म्हापशा आहा, मडगांव खूंय आहा खबर ना. हें सांगचें म्हणल्यार आमचे क्रिस्तांव आमदार सगळे BJPन आहा,
तेणी समज सीएमाच्या फुड्यान वचून सांगलेलें एका अरेस्ट कोन्ना जाल्यार आमी रिजायन जाता म्हणून 12 वरां भितर ताका अरेस्ट करून ते हाडटले हाले. पूण हे आमचे सगळे गोंयच्या साहेबाचे फेस्त दिसता मुखार वचोन बसता. हे पावट हांव मुद्दम आमच्या वडिलांक सांगतलो जे पळय कोण म्हाका वडील वळखता तांकां हेंकां फुडें दवरपाचें ना, हेंकां हाटल्यान रस्त्या भायल्यान. दुसरे सुवातेर हेणे आयज आमचे एक एकलो गोंयकार सगळ्या परदेसांनी आहा. आमी आमच्या पोटाक लागून हिंगा आहा, आमची कूड हिंगा आहा, पूण आमचो आत्मो गोंयान आहा. पूण हे गोंयान आमचे चोर मिनिस्टर पळय आहा बीजेपीन, पूण तांकां मातूय पडोन गेला आनी तांकां फकत पयशांचें पडलेलां. ह्या वक्तार आमी फकत एकूच करूंक जाय, मागोंक जाय की हेच्या मनान घाल येवन गुन्यांव बोगूस माग म्हणून आनी सांग आपूण चुकलो म्हणून. तेजी जोडटेची तोच जोडटी दितलो आपणाची. इतलेंच सांगून देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं चिंदू. पोतून हांव तुम सगल्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तोंडयेन तुमी सगळे हिंगा उबे रावन फोर्स दाखयलो. पूण आयचो इम्पॉर्टंट दीस केन्ना इसरो नाकाय. आयज गोंयच्या साहेबान आमकां हिंगा युनायटेड केला. आयज अशेंच हें आमी कंटिन्यू दवरूंक जाय. डोंट लेट दीस डाय. Goans are great people. Never forget this. And let's continue to spread the love. Can we do this? Yes. So एक फाटी हांव तुमचे लागीं मागता. Who is Saint Francis Xavier? Can't hear you. Can't hear you. गोंयकारांनो. God bless. Okay. आता सांगपाचें म्हणल्यार रिगार्डिंग पेटिशन इम्तियाज जान तुमकां सांगला आमी सिग्नेचर्स ब्रीफ करचे नात, बट वील डू द पेटिशन ऑनलायन. सो तें एक पावट जातकच सगळें शेअर जातलें. सो तेन्ना मागता सगळे तांय तुमी तें लिंक हें करून एक पेटिशन सायन करचें म्हणून. आनीक आयज चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक आयज आमचे मदें क्रिस्तांवूच ना, बट हिंगा हिंदूज आहा, मुस्लिम्स आहा. हो एकवट पळोवन म्हाका आयज चड उमेद दिसता, कित्याक हांवें सांगलां पयलेच मिटिंगेन 2 दीस दिलेले, 2 दीस देखून न्हवपट हे उल्याक सगळीं तुमी येयली गोंयकारपण आमचे दाखयले. आयज आमचो तुमी हो तेंको दिलो म्हणून स्वताच मागता हे उल्याक आमचो केन्नाय तर उलो मारलो तुमी आमच्या उल्याक तावो दिवन येतले म्हणून आनीक असोच सपोर्ट करतले म्हणून. आनीक सगल्यांक हिंगा हाजीर आसलेल्यांक आमच्या हेजेर पासून देव बरें करूं म्हणटा. कोणेच वयचे न्हू, मातशें फोटोग्राफाक लागून रावचें मातशें हिंगा. चोत्राय हिंगा तुमी सगळे येयलेले म्हण चडान चड देव बरें. हिंगा एक तुमी मिलाग्र कशी पयलें उपां मांडलेली पावसान, पूण एक पावसांत कित्याक गोंयच्या साहेबाचे बेसरांव हो लोक एकटवला कित्याक फकत गोंयच्या साहेबाक लागून. हांव सोजमतां आयज सोदांकाल मोरोशेर तुमी गोंयच्या साहेबाचें नांव सदांच वयतलें. फिवा सो आयज आमी हांगासर सगळे गोंयकार भाव भयणां एकठांय जाल्यात आनी गोंयच्या साहेबाच्या मानांत आमी एक ओरेसांव म्हणया. San Francisco Xaviera, ora cura, radis amchas mogan, la seria, besaungan saiba, sharat goicham, samarun या संसाराची देवाची तू
मोजत तुझी ओळखाय म्हूण मिलाग्री ओयते मिलाग्री सोमेस्तामी मागता मोजत तुझी करताय म्हूण मिलाग्री ओयते साहेब गोंयचे साहेब पाव आमकां आमच्या आदाराक नाका तेज्या वेळार आमच्या गोंयकार सगळ्या भाव भयणांक तशेंच आमचे गोंयांत भाव भयणां वावुरतात आमचे गोंया सांबाळपाक तांकां साहेबाक गोंयचे साहेब तांकां तुजो आदार आनी बळ आनी घटाय दी हे सगळी ताणें बरे भाशेन करपाक देव बरें करूं. आमचे एकूच स्लोगन जावन दी गोंय कोणाचें गोंयच्या साहेबाचें. ओके हे आता आमचे रिकॉर्डिंग जातले सगळे उशे हाडू ओके चालूच आहे मग त्या सगळ्यांनी गोंयच्या साहेबाचे म्हणजे जेन्ना गोंय कोणाचे म्हणटात हे यांच्या कानान पडोंक जाय ते की गोंया फकत गोंयच्या साहेबाचेच म्हणून एक सगळी इंडिया आणि एक फोटो बाबा तुम्ही जाणा आसतले हे डायवर्शन म्हणटाय आमी भुतानी प्रोजेक्ट तांकां फकत मेवता आमचो एकलोच गोंयचो साहेब. सो हांकां क्लियर मेसेज दिवया आमी गोंय कोणाचे गोंय कोणाचे गोंय कोणाचे गोंय कोणाचे.